प्रोफेसर आम्ही पळयता हे पळय ते काम चल्लां फाटल्यान काम चल्लेलें आहा पायपलायन कितें तरी 40 वर्सांनी ते रिप्लेस करता पण जेन्ना तांचें काम स्टार्ट जालेलें आहा म्हणजे आजोसीसान ते स्टार्ट जालें आतां म्हाका ते 2 म्हयने तरी जायत येयल्या आनी तेणी ते रिइन्स्टेट करूंक ना आतां ते जशें ते काम करता फोंडान खंयच सोडलेलें आहा आनी ऑलरेडी तो जाणा हो आख्खो रोड नॅरो आहा जसो टू पिलार पळय तो रोड आहा सारको नॅरो आहा नॅरो जालोलो तो रोड आनीक नॅरो जालोलो आहा आणि वयल्यान ते पळय ते कातरला पळय तेचे अनइवन कातरला ते म्हणजे 2 व्हिलर समज तर वसत भितर आणि 4 व्हिलर वसत जाल्यार टायरांक पासून डेंजरस आहा आणि आयज पावस पडलो ते रिइन्स्टेट अजून पासून करूं ना तुमी काय कितें पळयता जेन्ना काम इनकम्प्लीट सोदता पळय हो जो आमचो रस्तो आसा म्हणजे बिटवीन पिलार टू ओल्ड गोवा जो आमच्या सांतांद्रे मतदारसंघात पडटा MDR रोड जो कनेक्टेड टू ओल्ड गोवा करमळी तो आजोसे पॉयंट जो आसा करमळीच्यान थंयच्यान जे वावर सुरू जालो हो कामाचो तो आज आमचो ऑलमोस्ट एंड पॉयंटाक नेवरा गांवच्या एंड पॉयंटाक पावला नेवरा आनी आतां गोवा वेल्ला मीट जाता पिलार हय सो आतां हे काम खूब गरजेचें आशिल्लें ते आतां 40 वर्सांनी म्हणजे फर्स्ट टायम जेन्ना ही पायपलायन लेट जाली तेन्नाच्यान ही चेंज जावनाशिल्ली आनी मदीं मदीं खूब कडेन ही फुट्टाली म्हणजे फाटीं तिट्यार मंडूर खूब फावटी फुटली लोकांक त्रास जाला आनी आतां 2-3 वर्सां जालीं आमी ते सांगत आशिल्ले आतां लास्ट इयर तेणें ते करता सांगलें पोरूय करून आनी ओनू आतां हेणी सुरू केला ताजे पयलीं ताणें कितें केलें की हें पायपलायन घालपाचें काम आसा म्हणून पयलीं जो टायरींग आशिल्लो वार्षिक तो एका सायडीन टायर केला तुवें पयला आसतलो तेजेर तुवें कितले फावटी धांवत आतां दुसरो अनटायर करून दवरलेलो आतां कित्याक खणपाक आतां प्रॉब्लेम तेणी खणपाक स्टार्ट केलें आनी पायपलायन लेट करपाकूय स्टार्ट केली पूण आतां ऑलमोस्ट 6 किलोमिटर जाला हो जो फूल रस्तो आसा तो आतां इनकम्प्लीट स्टेटीन आसा खणलेलो आसा पयलींच जो कसो जाला नॅरो आसा आनी आतां परत गाडयो चलोवपाक हांगा त्रास जाता थोडे ह्या सायडीन खणला थोडे कडेन लेफ्ट सायडीन खणला आनी गाडयेकारांक बॅलन्स सांबाळपाक गाडी सारकी चलोवपाक फुडल्यान कोण येता जाल्यार तेका मॅनेज करपाक हांगा डेंजरस जाला एक्सिडेंट प्रोन जाला आनी म्हाका दिसता PWD आतां एक्चुअली मेन काम हे आतां ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट पायपलायनीचे कित्याक आतां ते सेपरेट जाल्या आनी PWD रस्त्याचें काम हे दोगांनी कोऑर्डिनेट करपाक जाय आशिल्लें आनी आतां जसो पावस लागीं पावलो जाता तितके बेगीन जशें तेणी फुडें पायपलायन कंप्लीट केली आतां एटलीस्ट समज आजोसे तो आमचो टिटो म्हणटो हे काम तेणी टायर घालपाक जाय आशिल्लो कंप्लीट करून दवरपाक आशिल्लें कित्याक इतलो व्हडलो स्ट्रेस एकदां हांगा कितली लायन लागता इतलो व्हडलो स्ट्रेस असो इनकम्प्लीट दवरप बरो न्हू आनी दुसरें म्हटल्यार हांगा अशें जाता की आतां तुमी 15 आयज 15 मे आनी 15 दीस आसात मॉन्सुनाक आनी म्हाका दिसना हे काम हे जावन ते ह्या पावसा पयलीं हे टायरींग जातलें अशें इट्स व्हेरी डिफिकल्ट जर तेणी ऑलरेडी टेंडर बी काडला जाल्यार आमी नकळो आमकां कांय खबर ना कितें तरी हांगा बोर्ड मारलेले की हें काम लोकांच्या बऱ्याक लागून घेता मान्य आसा आमदारानूय लायला बोर्ड पूण म्हाका दिसता जसो मॉन्सून अप्रोच जाता आनी हे जर तें काम उरलें आतां तुमी काल राती पावस पडलो हांगा सकाळी त्रास जालो लोकांक काम उरलें जाल्यार फूल तुजो 2-3 म्हयने पावसाचे वयतले चवथ जायसर कांयच करपाक मेळपाना आनी मागीर गव्हर्मेंट आनी PWD हे कितें म्हणटले मागीर म्हणटले रोखडेच आमचे ओल्ड गोवाचे फेस्त येतले तेन्नाच करुया सो ऑलमोस्ट हे फुडले वर्स वचपाक शकता म्हणून वॉर फुटिंगाचेर आतां जर तुमी करपाचें आसा जाल्यार ते बेगीन करा नाल्यार तुमी लोकांक त्रासाक घालतले पावसान हांगा सामके त्रास जातले आनी एक्सिडेंटूय जातले लोकांक आनी कितें इश्यू जातले ब्लॉक जातले सो म्हाका दिसता आमदारान खास करून हाजेर इंट्रस्ट घेवन बेगींतल्या बेगीन स्टेटमेंट करपा जाय की हो आमकां विदीन दीस बाय 30th मे हो रस्तो जातलो काय ना हें सांगपा जाय आतां आमी पळयता त्यो गाडयो येता पळय गाडी येता जेन्ना गाडी येता पळय तेन्ना त्यो मोदें पळय तें हाडला पळय तेन्ना ते मदल्यान वयर सकयल जाला वयर सकयल जालेलें हय हय तर आतां पावस पडला आयज तरी पावस पडलो पूण फाल्यां समज तर हे पावसा पयलें जर जायना जाल्यार ते आनीक रोमतले भितर आनी म्हणजे ताजो हें आहा पळय तो डेप्थ आहा तो भितर वयतलो तेन्ना कितलें डेंजरस जातलें तेन्ना आतां चुकोन जर हेवी व्हेकल येयली कोणाक सायड दिवपा जाय अशी सायडी गेली भितर वयतली हो एक इशू आनी जो सारको मदीं म्हणजे हाफ रस्तो तेणी टायर केलो हाफ रस्तो करुना लेवल वयर सकयल जाला थंय बायक हे जाता आनी पावसान तेका स्लीप जावपाची शक्यता आसा अशें खूब फावटी हांगा हे जाल्यात सो ताका लागून म्हणटा की तेणी जें आतां हें चिंतलेलें इकॉनॉमिकल डिसिजन तेन्ना घेतला की हाफ आतां पळय तो हाफ परत आतां हो डिगींग केल्लो उरलेलो हाफ आनी हे कळलेले हाफ 3 तरेची लेवल जाल्या 3 लेवल जाल्या विच इज व्हेरी डेंजरस आनी म्हाका दिसता येदो व्हडलो स्ट्रेच तेणी असो इनकम्प्लीट दवरुपा जायना हाफ स्ट्रेच तरी कंप्लीट करता आशिल्लो टायर करून मागीर एका हात घालपाचो मागीर ताजे फुडलो हात घालपाचो आनी हांगा
कंप्लीट म्हाका दिसता आतां हांगा पळय आता तूं गाडी येता पूण ह्या वेळार मॉनिटर करपाक कोण ना मदीं मदीं केन्ना हे पयलें हांगा कोण ते ट्रॅफिक आसता वा पुलीस आसता पूण हो टायम सांजचो आनी हो सारको डेंजरस टर्न हांगसरल्यान आक्षेच्यान एक फाटो येता पिलार साकून येता नेवरेच्यान लोक हांगा वयर चडटा हे जंक्शन कशें जालां पूण आतां हांगा मॅनेज करपाक कोण ना